तिजून म्हणलें, जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवेंय तुमचो केला. म्हज्या मोगान रावात. हांवें म्हज्या बापाच्यो आज्ञा सांबाळल्यात आनी ताच्या मोगान हांव आसां. तशेंच तुमी म्हज्यो आज्ञा सांबाळच्यात जाल्यार म्हज्या मोगान रावतले. म्हजी कुशालकाय तुमचे सोबे आसच्याक आनी तुमची कुशालकाय पूर्ण जावच्याक हांवें तुमकां ह्यो वस्तू सांगल्यात. मोगळ बाबड्यानो, आमकां सगल्यांक कुशालकाय जाय, संपूर्ण सूख जाय. पूण हें संपूर्ण सूख जर आमकां मेळटलें जाल्यार आमी देवाचो मोग करूंक जाय. हांव देवाचो मोग कोत्ता अशें तोंडानूच चाललें, पूण आमी ताच्यो आज्ञा पाळिना, ताच्या आज्ञा प्रमाणे आमी चलना, ताच्या उतरा प्रमाणे आमी चलना जाल्यार हांव देवाचो मोग कोत्ता हें फकत तोंडानूच उरतलें. म्हणटच हांव तो देवाचो खरो मोग कोत्ता जाल्यार ताच्या उतरा प्रमाणे हांवें चलूंक जाय, ताच्यो आज्ञा हांवें सांबाळूंक जाय. हे दामान हांवें तांकां दिल्यात. तेच बरोबर व्हडांतली व्हडली आज्ञा, हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करात. म्हणटच ही आज्ञा आमी सांबाळुया. आमी देवाचो मोग करुया, पेल्याचो मोग करुया, पेल्याची सेवा करुया, देवाच्यो आज्ञा सांबाळुया, देवाच्या उतरा प्रमाणे चलुया आनी आमकां सगल्यांक संपूर्ण सूख फाव जातलें, सासणाची शांती आमकां फाव जातली जरी तर आमी ही आज्ञा सांबाळीत जाल्यार.